हे पवित्र मिसा बेटेंत वांटो घेतना प्रोवेस्कीत सर्वेस्परा एकल्याच देवा गिताचो अंक A31 पेज 16 सोगोत उबी रावया. Sorvespora eklas deva Sasna sasna nauman tuka Sorvespora eklas deva Sasna sasna nauman tuka Tumbo vorto Tumbo dwitar Duci moima Sogliat fakta Tu podvedar, tu ci moima sokliak fakta. Sorvespora eklias deva, sasna sasna nauman tuka. Sorvespora eklias deva, sasna sasna nauman tuka. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिव. तुका जेजू कृपा दी. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मिनिनो जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो चवथो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय भावार्थाची आमी ओदीक वळख घेवया आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचेशी राव. आमच्या बावतिजमाच्या दिसातावन आमकां भावार्थाचें देणें फावो जालां. क्रिस्ती भावार्थाची ओदीक वळख घेवंक तशेंच आमच्या बऱ्या देखींतल्यान ही भावार्थाची वळख दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां सगल्यांक आपोवणे आनी जबाबदारी आसा. ह्या आधुनीक काळांत आमी जियेतना मनीस कांय पावटी संवसारी वस्तू फाटल्यान गुल जाल्लो दिश्टी पडटा. ताका देवाच्या उतराक आनी मागणें करूंक वेळ आसना. अशें आमी करता तेन्ना आमचो भावार्थ ओडीक वाडचे सुवातेर तो इल्लो इल्लो उणो कसो जावन आमी शेली मोली जायत वेता. तर आमी आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत भावार्थाची वळख वोदोतून शिंकूंक ओदीक भार घेवंक आनी आमकां क्रिस्ती भावार्थाची वळख आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जेजूचो आदार आनी जेजू आमचेशी रावो म्हूण ह्या मिसाचे बेटेंत मागुया. प्रितीच्या इश्टानो, आमचे भयणीन आयचो विशय आमच्या काळजांच्या पोड्ड्यांचेर सादयलो. भावार्थ आमी ओदीक ओळखूंक प्रयत्न करुया आनी दुसऱ्यांकूय तो शिकोवया. भावार्थी मनशां आमी. भावार्थ नासलो जाल्यार ह्या मिसाचे बेटयेन घोडे हांव आनी तूं वांटो घेवची नासली. बावतिजमांतल्यान आमकां भावार्थ फावो जाला. पूण भावार्थ एक झाड कशें. ताका उदक घालूंक जाय, ताका सारें घालूंक जाय, तें वाडोवंक जाय, चोडोवंक जाय. आनी मागीर जेन्ना दुसरी म्हज्या भावार्थाचें झाड अशें फळां दिता, फुलां दिता तें पळयता, तांचोय भावार्थ घट जाता. कितलो खोल काय म्हजो भावार्थ, कितलो खोल काय तुजो भावार्थ. आज हाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करुया इश्टानो आनी पुरतो जबाब दिवंक ह्या प्रश्नांक जेजू लागीं मागुया. आमचेशी तूं राव सोमया. केन्ना केन्नाय सगलें म्हज्या जिवितान बरें चलता तेन्ना हांव देवाक विसरलां. ohlo म्हजो भावार्थ जाला. केन्ना केन्नाय इस्पा भायर संकश्ट म्हज्या जिवितान येता तेन्ना देवाचेर घोडी हांव इस्पा भायर शिणलां. देवाक घोडी हांवें केणला बसून. ohlo घोडी म्हजो आनी तुजो भावार्थ जाला.
संदी आसली म्हाका आनी तुका आमचो भावार्थ जिविताच्या कोरण्यांनी दाखोळ करूंक, पूण घोडे म्हजी जिविताची पावलां जड जाल्या. असलो म्हजो भावार्थ जाला. जायतीं जाणां भावार्थान नेणार आसा. हांव घोडे भावार्थान दुसऱ्यांच्याकीर मातशें उंचल्या पावंड्यार आहा, पूण हांवें नेणारांक भावार्थान नेणार आसलेल्यांक शिकूंक ना. असलो म्हजो भावार्थ जाला. तर असल्या आनी दुसऱ्या पातकाचे ह्या वेळार देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया. आनी खंयची बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विरोधी करात म्हूण प्रार्थना. सदपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sumia kaklut ko, Sumia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Sumia kaklut. प्रार्थुया. आयचे हे मिनींग जेजूचे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता सेकंड वॉर्ड S.J. मोळ आनी उदेगा वाड्यांतलीं भावणां. तांचेर आनी आमा समेस्तांचेर देवान उपोट बेसावां ओतयल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोहिमेवून देवा सदपदवेदार बापा, सद्दां तुजी भोक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपोत चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. भाग्यवान पेद्रूचे दुसरे चिटी वेले वाचप. शिमाव पेद्रू, जेजू क्रिस्ताचो सेवक आनी धर्मदूत, आमच्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या प्रामाणीकपणान आमच्या सारको भावात घेतलोल्यांक ही चीट बरयता. देवाक आनी जेजू आमच्या सुम्यांक ओदीक ओदीक ओळखून तुमकां ओदीक आनी ओदीक कृपा आनी शांती मेळूं. फावो ते परी जियोंक आनी ताची भोक्ती करूंक गरज तितलें आपले दिव्या पदवेन ताणें आमकां दिलां. मैमेवंत आनी श्रेश्ठ देवान आमकां आपयल्यांत आनी ताची जेजून आमकां ओळख दिली. ह्या आपयल्ल्या गुणाक लागून उंच मोलाची आनी वर्ती देणी ताणें आमकां बसायल्यांत. हे परी संवसारांतलें कुसडेपण आनी फोटकिरी आशा सांडून देव सोयबाची तुमी भागीदारां जातात. पूण ह्या खातीर सगळे उमेदीन तुमकां वावुरचें पडटलें. भावाता बरोबर सुगूण वाडोवच्याक, सुगुणा बरोबर जाणवाय, जाणवाये बरोबर ओलपाबुजण, ओलपाबुजणा बरोबर तिराय, तिराये बरोबर भोक्ती, भोक्ती बरोबर भावा भयणी तांय बोलेपण आनी बोलेपणा बरोबर प्रिती मोग. देवाचें उतरें. जबाब.
म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. अनेकदा म्हणुया, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस भोव वत्या देवाक शरणा येता आनी सोर पुर्वेदाराचे सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब, म्हज्या देवा तुजे विस्वास दवरता. तो मोगान म्हाका चिकटून रावता, देखून हांव ताका निवातलो. म्हजें नांव तो वळखता, देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. आकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब भावूक दिवन ताका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजे विस्वास दवरता. उद्गार. उद्गाराक सोगोट उबी रावया. उद्गार गीत C42 पेज 46 आमी पयलो श्लोक गायतले. Tu sorvespora, tu sorvespora, sui, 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 sui. Tu sorvespora, tu sorvespora, sui, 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 sui. Utor moja devace, kasan kutsun dovorta. Upon moja jivace, bapak mukti ubarta. Sus sorvespora, sus sorvespora, sui, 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 sui. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमी. जेवेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव ताचे सोरशी आयले आनी तांणी ताका म्हळें, गुरुजी तुवें आमकां एक उपकार केल्लो आमकां जाय. ताणें तांकां म्हळें, हांवें तुमचे खातीर कितें केल्लें तुमकां जाय? तांणी म्हळें, तुजे मोहिमेंत एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसोवंक दी. जेजून तांकां म्हळें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नोकळो. हांवें पिवचें आसा त्या पात्रांतल्यान तुमच्यान पिवंक जाय, वो हांवें घेवचें आसा तें स्नान तुमच्यान घेवंक जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवचें आसा त्या पात्रांतलें तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवचें आसा तें स्नान तुमी घेतल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या वो दाव्या हाताक बसूंक दिवंक जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टानो, चडशीं जाणां आमी 99.9% गोंयांत आसलेलीं सुपुल्लीं भुरगीं आसल्यां. आमच्या आवय बापाय पयल्या शेकड्यान पवित्र सभेच्या वाडलेल्यांक बावतिस्म दिताले. बरी लांबदीक तांची तयारी जाताली आनी पास्कांचे रातीक सभे माजार परगोटल्या उपरांत जेजूक सोमी म्हूण तांकां बावतिस्म दिताले. मागीर इगोस मातीच्या वडिलांनी जाणारांनी चिंतलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक देवाचे कुरपेंतलीं कित्याक भायर दोची, आनी हें चिंतून सुपुल्ल्या भुरग्यांक बावतिस्म दिलो. सुपुल्ल्या भुरग्यांक बसून भावार्थी जावंक फावो जालें. पूण एक वस्त आसली इश्टानो, ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनी वाडटा वाडटा थोन्नाटपणान मोदले पिरायेर पावता पावता आपल्या आवय बापाय कडल्यान आनी आपलीच ओस्तोंगी आपच्या क्रिस्तांव भावार्थाची खोल ओळख घेवंक जाय आसली. पूण हें कितलें घडटा काय, भोव थोडें घडटा इश्टानो.
ताका लागून हो आयचो आमचो विशय एकदम गरजेचो. भावार्थाची आमी अदीक वळख घेवया, ती घेतल्या उपरांत दुसऱ्यांक दिवया आनी हें करूंक सोम्या तूं आमचेशी राव, कित्याक भावार्थ तुजे कडल्यान येता. एक गड्डी सांगता आयकात. हांव न्हू एका एक्सप्लोरराची पुस्तकां वाचतालो. हो एक्सप्लोरर म्हणटा पळय तो सोद कोत्ता, ह्या गांवांत थावन त्या गांवांत आदल्या टायमा वयली खबर. आनी तो भावार्थी क्रिस्तांव एक्सप्लोरर आसलो. आनी एका ताच्या मेमोआसान, एका ताच्या बरोवपान तो एक गड्डी सांगता. तो म्हणटा आपूण आनीक थोड्या मनशां बरोबर, उंठां बरोबर एका ओरोण्यांतल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. आनी जेन्ना ह्या ओरोण्यांतल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो, खोल ओरोण्यांत आसतना मोदेकोत एक सँड स्ट्रॉम जालें. उंठां पडोन गेलीं, उदक खावपाच्यो वस्तू घेवन गेली. जायते जाण ते सँड स्ट्रॉमान मेले. आनी हांव आनी म्हजे बरोबरचो एकलो दोगूच जाण आमी साल्वार जाले. आतां थिंगा आमी वाटे वयले भटकले, आमी दुसरेच सायडीच्यान पावले. हातीन आसा इल्लीशी उदकाची बॉटल, दोगांय लागीं. चलता चलता ही उदकाची बॉटल सोंपली. देवा लागीं मागले, आतां सायबा तूंच आमकां वाटाय. ओरोण्यांत हा, सूर्य आमकां लासयता, जीब आमची थानेल्या, उदक आमचे लागीं ना, कितें जातलें आमचें. आनीक एक मागता मागता आसतना आनी चलता चलता आसतना तांकां पयस एक कॅबीन दिश्टी पडटा. लाकडाची एक होमटी कशी दिश्टी पडटा. तांकां दिसता तांची दिश्ट नोदोर तांचे लागीं खेळटा म्हूण इट्स अ मिराज कशी दिसता. पूण लागीं लागीं वेता वेता खरेंच थिंगा एक होमटी आहा. धांवून वेतात, दोगूय जाण थिंगा पावतात, देवाक आर्गां दितात. भितर पावले म्हणटकूच आनीक कुशालकाय तांची वाडटा, कित्याक ते होमटेन एक हँड पंप आसलो उदकाचो. उदक तांचें काबार जालेलें, देवान आमकां उदक दिलें हें म्हणून ते आतां हँड पंप मारूंक स्टार्ट कोत्ता. थकलेले, खासार जालेले, पूण हँड पंप जायतो स्टार्ट करूंक प्रयत्न केलो, जायच ना. हें कितें सायबा अशें म्हणून ते वहेत थिंगा कॅबिनान पडटा. पडलेले कडेन एक उदकाची बोतल मेवता. आतां हे उदकाचे बोतलीचेर अशें बरयलेलें आसलें, यूज दीस वॉटर टू स्टार्ट द वॉटर पंप एंड आफ्टर यू हॅव यूज द वॉटर पंप डोंट फॉरगेट टू रिफील द वॉटर. हें उदक वापूर तो उदकाचो पंप स्टार्ट मारपाक. आनी मागीर तुमी उदक पियेल्या उपरांत वो स्टार्ट मारल्या उपरांत तो पंप पोत्तून हे बोटलेन उदक भरूंक विसर नाका. आतां हो ह्या एक्सप्लोरराचे सायडीक हा पळय तो म्हणटा हो आनी पंप स्टार्ट जातलो, हे इल्लें तरी उदक मेवलां, तें पियोवया. तावो सारको सुकला, सुकोन जीव नाकासो जाला. आनी हो एक्सप्लोरर मागणें कोत्ता. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताका एक ताळो सांगता, तें उदक वापूर तो पंप स्टार्ट मारपाक. आनी तो आपल्या सांगात्याचें आयकना आनीक ते पंप उदक घेता आनी तो उदकाचो पंपान घालता, स्टार्ट मारता. पंप स्टार्ट जाता. जायतें उदक तांकां मेळटा. ते बोटलेन पोत्तून उदक ते भरतात. तिका विसो घेतलेली कोणें एक मॅपूय तांकां मेळटा. आनी ह्या मॅपांतल्यान दाखोड जाता वाट ह्या ओरोण्यांतल्यान भायर सरपाची. आतां चिंता दिश्टानो, ह्या एक्सप्लोरराचो भावाळ मागोन मागोन कॅबिनान पावलो. तो वॉटर पंप हा, स्टार्ट जायना. एक उदकाची बॉटल हा, ती घोडे पियोन थोडो उगोच सवस काय मेवतली आसली. देवाचेर आसलोलो जरी तर ताचो भावाड ताणें वापरूंक नासलो, पोत्तून तान लागतली आसली आनी घोडे तांचो जीव खर्चतलो आसलो. पूण ताणें देवाचो ताळो आयकलो. हे दुविधेन, इन दीस डायलेमा, ह्या कठीण वेळार देवाचो ताळो आयकलो. तो सांगाती सांगता तें आयकोंक ना. आनी ह्या ताच्या भावार्थाक लागून ते दोगूय जाण साल्वार जाले. पूण पयस कित्याक वचूंक जाय? तुज्या जिवितान ना असल्यो घडण्यो? जेन्ना तुज्या आकांताच्या वेळार, तुज्या कोश्टांच्या वेळार काळोख आनी कांयच ना फुडें कशें दिसतालें,
पूण तुजो भावार्थ देवाचेर आलोक ना आनी हुंयच्यान तरी कोणाक तरी धाडून देवान तुका त्या संकश्टांतलो भायर काडला. आज देवाक सगल्यांनी आमी आर्गां दिवंक फावो, कित्याक आमच्या भावार्थांतल्यान जायते बरेपण हांवें आनी तुवें अणभवलां. आनी आज म्हाका कुशालकाय भोगता सांगूंक, जायतीं म्हजीं कातोलक भावां भयणां तुमचेच मदीं कितलीं जाणां आसतलीं कुशालकायेच्या गोडिताचेर, आडकोडीच्या गोडिताचेर, संकश्टाच्या वेळार जेन्ना सगलें बरें चलता तेच भाशेन देवाक वाखाणटात, तेच भाशेन देवाचेर भावार्थ दवरतात. आनी थोडीं जाणां आमचो भावार्थ देवाचेर दाखोवंक आमकां सिजन्स लागता. बरें हा, ओय भावार्थ म्हजो देवाचेर बरें हा. कोश्ट हा, देवाचेर भावार्थ आलता तो धांवता, पूण कोहलीं उतरां नाहा जालेले सुवातेर वचप, दुसऱ्यांकूय थिंगा व्हरप. ताका लागून आयचीं दोनूय वाचपाक म्हत्वाचीं जाता इश्टानो. पयलें वाचप बागेवन पेद्रून बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. आतां न्हू हांगा एक सर्कमस्टन्स हा, एक कॉन्टेक्स्ट हा, खंयच्या संदर्भान बरयल्या ती सांगता. ह्या टायमार आमी पावल्या सुमार 100 AD, जेन्ना क्रिस्तांवांक फकत क्रिस्तांव म्हूण पिडापीड पडटाले आनी जायते जाण पिडापीड पडटा म्हूण बावतिज्म घेतलेले पासून क्रिस्तांव धर्म सोडून वेताले. आतां दुसरे वाटेच्यान बागेवन पेद्रूच्या समुदायाक एक किरीत प्रॉब्लम आहलो. खोटे शिकोवपी उपरासलेले, फॉल्स टिचर्स. आनी कित्याक कहलो प्रश्न, आतां बागेवन पेद्रूची समुदाय आनी सगळे पयले क्रिस्तांव रावताले. जेजू रोखडोच येतलो, ताका लागून ताचें उत्तम जिवीत, their life was, Christian life was very good, moral life was very good, बरें आसलें जिवीत, सोंपेपणी पातकान आदारान आसलें. कित्याक भावार्थ जेजूचेर खोल, भावार्थ जेजू रोखडोच येतलो म्हूण खोल. पूण जेन्ना हे खोटे शिकोवपी आयले ते म्हणूंक लागले, खूंय हा जेजू, येवंकूच ना मू तो, येवचोच ना मू तो. आनी ओहली खोटी शिकोवण दिवन थोडे जाण जेजू येवचो ना म्हूण समजून ह्या जोम्यांतले भायर सरून गेले इश्टानो. आनी ह्या वेळार बागेवन पेद्रू तांकां ही चीट बरयता आनी म्हणटा, पळयात तुमकां आपोवणें केलां म्हळ्यार तुमी बावतिज्म घेतला, तुमकां आपयल्यांत बावतिज्मांतल्यान जेजू क्रिस्ताचेर सोत मानूंक, आनी हे तुमचे शेगूण हा न्हू, ह्या शेगुणांनी तुमचें जिवीत जियोंक. जरी तर कोश्टांक लागून तुमी पळोवन गेले, खंय जियेतात तुमी तुमचें आपोवणें. जरी तर ह्या खोट्या शिकोवप्यांचेर आयकून तुमी नाका जालेलें करूंक लागले, खंय जियेतात तुमी तुमचें आपोवणें. म्हाका आनी तुकांय आपयल्यान सुपुल्लीं आहलीं तेन्ना आमच्या आवय बापायच्या भावार्थांतल्यान म्हाका आनी तुका भावार्थ मेवलोलो. जियेता मू हांव म्हजें आपोवणें, जियेताय मू तुजें आपोवणें. वो कोश्ट येता तेन्ना माल्ली हांवें पोड भावार्थाचे वाटेन, भावार्थ नासलेले वाटेन. जेन्ना कोण खोटी शिकोवण दिता, विसरलो हांव म्हज्या पुर्वजांनी म्हजे उंटयेंत उडयलोलो भावार्थ. आयच्या शुभ वर्तमानांत या जेजू हा आनी जेजूचे 2 जाण आपोस्ल, 12 जाण आसले 2 जाण ताच्या फुड्यान येता. आतां मनान धरुया, ह्या आपोस्लांनी जेजू सरभोंवतणी जायते अणभवलेलें. जेन्ना जेजूक लोक वाखाणटालो, आपोस्लांची तोखणाय करतालो. जेजून तांकां पदवी दिलेली मिलाग्री करपाक, देवचार काडपाक तर व्हडलो जागो तांकां आसलो समाजान जेजू सरभोंवतणी. पूण दुसरेय वाटेच्यान जेजूक कोणोक मान कोत्ता, जेजूक कोण मानून घेना, आपोस्लांकूय मानून घेनासले. आतां त्या टायमा वयलो समज आहलो, जेन्ना मेसियस येतलो, राजा येतलो, तो रोमकारांक जे राजवटकी चलयताले, जेजू आयलोले त्या पालेस्तिनाक धांवडावन भायर उडयतलो म्हूण. आतां जेजू सोबे माजार परगट कोत्ता, आपूण मेसियस, ताचे आपोस्ल ताचेर भावार्थ दोत्ता, तो मेसियस म्हूण. पूण कहलो मेसियस म्हूण समजता, ते समजता तो जावन हा म्हूण संवसारी मेसियस, संवसारी राजा. आनी ताका लागून जाकोब आनी जुआंव येता आनी म्हणटा, तूं राजा जातलोय तेन्ना, म्हळ्यार संवसारी राजा जातलोय तेन्ना एकल्याक फायनान्स मिनिस्टर कर, दुसऱ्याक रेल्वेज मिनिस्टर कर म्हूण. आनी जेजू ताका कितें विचारता, जे पात्र हांव पियेतलो तुमी पियेतल्यात मू?
म्हळ्यार कितें, जे कोश्ट हांव सोंसतलों, जे आटे बिटे म्हाका भोगचे पडटले, तुमी भोगतल्यात मूं. आनी ते छाती फुलोवन म्हणटात ओय. एका टायमार मागीर पवित्र आत्मो देंवल्या उपरांत जेजूक उमेदीन कोश्टां सरभोंवतणी ते परगोट कोत्तले. पूण जेन्ना जेजूचेर कोश्ट येतात, भोव थोडे जाण भायर रावन ताचो मोगाचो शीस हांव सांगतालो ते दिसा, ताची आवय आनी थोड्यो वस्तुऱ्यो ताच्या कोश्टांच्या वेळार ताच्या सांगाताना इश्टानो. जेन्ना कोश्ट येता, आटे बिटे येता, मुहलेले बसून जाल्यार हांवें ओय हांव तुजो सांगात केन्नाच सोडचो ना. जेजूक ताचे लागशिल्ले बसून सोडून वेता. हे म्हाका दिलासो दिवंक फावना, म्हज्यानूय जेजूक सोडून दिवंक वेता म्हूण, पूण एक शिकोवण दिवंक जाय. आनी म्हाका आनी तुका आमचे अंतस्कणान हात घालून विचार करूंक जाय. जेन्ना म्हज्या जिवितान आटे बिटे येता, कोश्ट येता, म्हाका जाय तो हें जायना, म्हजो भावार्थ खूंय हा काय, घोट हा, अखंड हा, आलतो दोलतो जाला, शेळो मोडो जाला. ताका लागून न्हू इश्टानो, ह्या विशया सरभोंवतणी आमच्या जिविताक लागू सारक्यो थोड्यो वस्तू हांव म्हणटालो सुरवातेक, भावार्थ जावन आसा एक झाड कहें, जाका आमी उदक घालूंक जाय, जाका आमी शिंपूंक जाय, आनी मागीर तें वाडटा. आनी एकदम बरें सारें आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो क्रिस्ती जिवितांत भावार्थ वाडूंक जावन आसा देवाक आमच्या जिवितान म्हत्वाची सुवात, देवाक आमच्या जिवितान दिसपट्टी वेळ. आतां पळयात, तुजो फ्रेंड आसलो, परदेसांत गेलो, खबरूच ना, फोनूच करूंक ना तुका, 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, इश्टागोतीचेर विसर पडलो. जायते फावटी जेन्ना हांव जेजू जावं देवाक म्हज्या जिवितान वेळ दिना, जागो दिना, देव म्हाका विसरना, हांव देवाक विसरता. आनी जेन्ना देवाची सुवात आमच्या जिवितान आमी देवाक दिना न्हू, एक वॅक्यूम जाता, एक बुराक जाता, आनी मागीर आमी तो बोत्तांव. कित्यान बोत्तांव? थोडे जाण देवाची सुवात दुडवांक दिता, थोडे जाण देवाची सुवात पोजिसांवांक दिता, थोडे जाण देवाची सुवात व्हडल्या व्हडल्या नांवांक दिता, आनी कोण कोण देवाची सुवात दुसऱ्या मनशाक दिता. ह्यो वस्तू, हे मनीस गरजेचे न्हू आमकां, गरजेचे, पूण देवाची सुवात तांकां, देवाची सुवात तांकां दिले जाल्यार म्हज्या जिवितान हांवें तांकां देव केले. मागीर भावार्थ म्हजो देवाचेर आनी उत्तलो खंयचो, वतलो म्हजो भावार्थ ह्या मनशाचेर, ह्या वस्तूचेर, हाचेर लक्ष घालुया इश्टानो. हो विशय पळोवया कितलो कितलो म्हत्वाचो पळय तो. दुसरे सुवातेर आमी चिंताव जायतीं जाणां फकत कोश्ट येता तेन्ना मनशाचो भावार्थ हालता, कोश्टांतल्यान देवाक जायते फावटी मनीस सोडून वेता. हें सदांच खरें न्हू. जायते फावटी सगलें म्हज्या जिवितान बरें चलता तेन्ना, कांयच म्हज्या जिवितान कोश्ट ना तेन्ना, म्हजी बायल भुरगीं सगलीं बरें आहा तेन्ना, बरी भलायकी म्हाका आहा तेन्ना देवाचेर विसर पडूं येता. आनी मागीर जरी तर देवाचेर विसर पडलो, हांव समजता ह्यो सगल्यो वस्तू म्हाकाच लागून घडोवन आयल्या म्हूण. स्तोत्रकार द सामिस्ट कितें बरयता तो उगडास धरुया. जरी तर आमी कोत्ता त्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद ना, सगलो आमचो वावर फुकट, आमचो वावर कितें मोल नासलोलो. तर इश्टानो, जरी तर तुज्या आनी म्हज्या जिवितान सगलें बरें चलता, ह्या टायमार देवाची तुस गावूंक केन्नाच विसरोंक फावना. हे भाशेन आमचो भावार्थ आमी उंच उबारून दवरता. कोश्टांच्या वेळार आलता भावार्थ. हांवें सांगलेली खबर तुमकां त्या एक्सप्लोरराची. ताच्याय मनान दुविधा आयली, इल्लें हें उदक खा, पितलो, थोडो भोव तरी सुसेग मेवतलो, म्हजो इश्टूय पितलो. पूण देवाचो ताळो आयकलो आनी देवान ताका निराशी केलो ना. कोश्टांच्या वेळार, संकश्टांच्या वेळार म्हजो क्रिस्तांव भावार्थ तपासून येता इश्टानो. जायते जाण कोश्टांक लागून देवाचेर सोत मानिना, पूण खरो क्रिस्तांव मनीस कोश्टांतल्यान देवाक लागीं येता. कित्याक जाणाय? कित्याक म्हज्या आनी तुज्या सोम्यान कोश्टांतल्यान म्हजी आनी तुजी सोडवण केल्या. खरो भावार्थ म्हजो कोश्टांतल्यान. कितें
खोल वो आलतो दोलतो तो दिसून येता. पूण कितें जाता जाणां तूं एक पावट इश्टानो पळयात चडशीं जाणां आमी मोटोर चलोवपी. मोटोर चलयता आसतना देंवतेर जायते पावटी आमी पावता आनी देंवतेर आमी आमची गाडी न्यूट्रलान घालता, ती वेता, ती चलता. भावार्थाच्या जिवितान अहेंच जाता. ओय बावतिजम घेतला हांवें, वयता हांव आयताराचो मिसा, कोत्ता हांव घरांतेर. पूण हो म्हजो भावार्थ जियोंक, हो म्हजो भावार्थ समजूंक, हो म्हजो भावार्थ शिकूंक हांवें आनी तुवें प्रयत्न करूंक ना. हिंगा आमी कितलीं जाणां आहा, थोड्यांक 70 वर्सां, थोड्यांक 40 वर्सां, थोड्यांक 25 वर्सां. जरी तर हांवें तुमकां विचार केलोलो, जरी तर हांवें म्हाकाच विचार केलोलो, पवित्र पुस्तक हा एक पावटी तरी वाचलां मो आमी तें. थंय आमी आमचो भावार्थ शिकता इश्टानो. एक जिवीत वेता आमी पवित्र पुस्तक देवाचें उतर वाचीन आसतना पवित्र पुस्तक जावन हा भावार्थाचो दाखलो. इट्स अ डॉक्युमेंट ऑफ फेथ. आनी जरी तर हांव तें वाचिना, म्हजो भावार्थ म्हज्या सोम्याचेर, म्हज्या देवाचेर वाडटलो कहो. चिंत तूं एकलो भुरगो SSCचे एग्जामीक वेता, मॅथ्स पेपर आन्सर करूंक, मॅथ्स टॅक्स्ट बुकाक केन्ना हातूच लावंक ना, कहो पास जातलो. हांव आनी तूं म्हजें क्रिस्ती जिवीत जियेतें हांव जाल्यार हो भावार्थाचो दाखलो हें पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करुया इश्टानो. आमच्या भावार्थाक जायतो सपोर्ट थंय आमकां मेळटलो. आनी शेवटाक पळयात, भावार्थ न्हू, वय म्हाकाय हा तुकाय हा. आमचो भावार्थ आयलचो कालचो न्हू, सान फ्रांसीस शावेराचो आमी म्हणटा देवाक आर्गां. पूण हो भावार्थ आमी खोरण्यांनी दाखोड करूंक जाय. बागयोन जाकोब आपले चिटीन अहें म्हणटा, जेम्स 2:26, बऱ्या कोरण्या विरेक भावार्थ मेलोलो. आनी आज तुमचे लागीं मागतलो आसलो एक बोरी कोरणी आमी सगलीं भावार्था सरभोंवतणी जियोंक प्रयत्न करुया आनी खंयची ती नेणारांक शिकोवया. आनी नेणार म्हणटा ते फकत धाकटुले भुरगे न्हू इश्टानो. भावार्थाचे नोदरेन व्हडले व्हडले जाणटे पासून नेणार आहा. आनी ह्या वेळार म्हजी आनी तुजी गरज चड. कित्याक जरी तो हांव म्हणटा हांव भावार्थी मनीस जाल्यार हांवें हो म्हजो भावार्थ दाखोवंक जाय दुसऱ्यांक, शिकोवंक जाय दुसऱ्यांक. किरीत भशेन जे भावार्थ नाहलेले परी जियेता, पातोक नाहलेले परी जियेता, शेडे मोडे क्रिस्तांव जिवीत जियेता, मागीर ना जाल्यार कितें घडटलें जाणाय तूं? कोण कोण येतलो? 2 बायबलाची कोटेशनां मागतलो, कितें कितें रॉंग शिकोवन शिकयतलो. जे भशेन आयच्या पयल्या वाचपान शिकयताले दुसरे चिटीच्या बागयोन पेद्रूच्या समुदायाक. आनी आमी समजतले हांव म्हजो भावार्थ खोल ना, तो सांगता तें सारकें गेलो. हें सोंपतलें काय म्हाका आनी तुका? आमच्या पुर्वजांनी आमचे उंटयेन हो भावार्थ दिलोलो हा इश्टानो. आमच्या देवान हे फुकट भावार्थाचे देणे म्हाका आनी तुका दिलेले हा. ताचो सांबाळ करुया, ते वाडोवया, चडोवया, फुलोवया. आनी भावार्थान जे नेणार आहा, म्हज्या आनी तुज्याकीन सकयल्या पावंड्यार आहा, तांकां शिकोवया. भावार्थांचो आमच्या सोम्या जेजूचेर, आमच्या मिनीन जेजूचेर. आनी होच आमचो सोमी जेजू थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. तशें लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या जिवितान हो आयचो म्हत्वाचो नियाळ तूं सुफोड कर. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धोर्मीक वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थाची आनी पवित्र सोबेची शिकवण आपले पोरजेक शिकोवंक आनी ताचो भावार्थ वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकाचो ताळो भोक्तीपणा मारता उलो. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी हे अवघड परिस्थितींत
पोरजेच्या फायद्याक पडटले निर्णय घेवंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. दुनिया देवा आयकमचो तळो मुक्तीपणान मारता उलो. भावार्थाची वळख घेवपाची जबाबदारी आमकां सगल्यांक आसा. तर आमी जॉन एकल्यान कातोलीक पवित्र सभेची शिकवण शिकोवन आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी हीच शिकवण दुसऱ्यांक शिकोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकमचो तळो मुक्तीपणान मारता उलो. धार्मीक वो संस्कारलेल्या जिविताक देव आमकां आपयता तेन्ना आमी ताचें आपोवणें स्विकारून मनीसकुळाचो बरवसो नव्यान जागोवंक आनी पवित्र सोबेक आदार दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकमचो तळो मुक्तीपणान मारता उलो. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या काळजान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणे त्यो आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत C24 पेज 38. 마디지 망할 거로 쇼다이 또의 감수드라 마디도 남치지래 망할 걸 보위드라며 노양 바바 मुक्तीपणान इकोराक्या जिविताचे तुका वोता आमचे वोता तुका वोता आमचे वोता. म्हज्या भावा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या नागरी पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय तें देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी निठोलकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. थीर बोरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dal barazzo sorrispor tu Sorgani somsa Molla tuja voi bova Sorgi tu ka soi soi
sporaci navi, et ataca sui soi, ut sorgi tuca sui soi, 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 soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर, तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोग. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावडताचो गूड पुरगोटुया. Sumia Jesu, ami udo kata, ani aksit le pieta. Title pauti, tu vui bovan Jesu, ami tuझे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची सेकंड वॉर्ड, एस.जे. मॉल आनी उदेगा वाड्यांनी रावतल्यांची, आख्ख्या कोलवाच्या फिरगोसकारांची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई संगती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुआंव पावलू दुसऱ्या जसो सेवा धर्मीक उगडास आस आमी करता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सदपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवट पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभोत चलयताय सासणांच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुभाग सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे काजूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Christ, Prasad Git, Mogar Jesu, Yo to Yo, Gitazo Ank D31, page 64. Jesus, yo to yo, Baba boiling bedok yo, Kazat amchara yo yo, Chivit amche bodluk yo, Mokar Jesus yo to yo, Baba boiling bedok yo. Kazat amchara yo yo chivit amche bodluk yo mona tirai bavarta kushu kotai viswasa Kaza betoya chela deva belya chamoka Mona tirai bavarta Kushu kotai viswasa Kasa betoya chewna Deva belya chamoga Moka chisu yo tu yo Baba morning bidong yo amchara yo yo chivit amche bodluk yo mokar chisuk yo tu yo bava moiling bidok yo kasat amchara yo yo chivit amche bodluk yo Soklia kam kakaktiku Tuchi saki nirmorku Soklia kore mogarku Tuso chis
सुरू सगळ्यांक आमकां गावतिको तुजी सारकी निर्मळ सगळ्यांक कळे मोगाळ तुजो जेजू उपकार प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गीच्या गुटांची अदीक अदीक सपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. बसूया. आयज 3 दीस जाले आमचो फादर एडसन नागवा इगर्जेन पिगार आसा वेर्ना नागवा de वेर्ना आनी राशॉल सेमिनरी प्रोफेसर तो नांव आसता एकदम बोडादीक आनी स्वादीक पावाट परगोडणार प्रवचनकार. 3 दीस आमचे येवन ताणें आमकां व्हड उपकार केलो आनी आमी तो दादोस ताचे बरें देवाच्या उतराचे सजमणीन आयकून सगळ्यांक आमकां बरें पडलें. एकदम बरें जालें, बरें केलें मीस आनी हें सगळें देखून फादर तुका आमी दिनवासता. आनी आयज सेकंड वॉर्ड सांजवा मोळ आनी उदेगा आनी नवें मांडून हाडलां आनी आमचे कोंफराद भाव बरे भाशेन मांडावळ करतात दुसरें तांकां सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद बीन जेजूचो आशिर्वाद पडून मागता. फाल्यां फर्स्ट वॉर्ड आनी गांदावली आनी आतां आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. निमाणो आशिर्वाद दिवच्या आदीं तुमचे फिरगोजेंत येवन देवाचें उतर पुरगोटूंक संदी म्हाका दिल्ल्या खातीर तुमच्या पादविगाराक फादर सिंप्लिसियानाक, फादर जॉसली आसा, फादर आगापीत आसा तांकां दिनवासता. कोंफरादीकूय दिनवासता. आदी फुडेंच मिनीन जेजूची ऑर्था बरीत आनी भावार्थाची परब तुमकां आनीक थोड्या दिसांनी आवंडेता. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Jesu tuše na usporo. Jesu gras kurin salar tuso, karsak soton sanun mokta kitlo, untuk sajir sanui salar puro, dadus kai biru mecakotmo. Jesu tuja ofi nawasarki, modur soki kui surut na gauche, gorbe utur tornat lena gorche, tulok chitot monat na upsoche. Jesu patya eklos tu porvaso, ulo matya kitlos tu korvaro, tu kasotya kitlos mortu polo, tor paktolya kosotu nasauco. Amen. Sorves potum ce soveaso. Tumce soveasu. Fratunya. Priticha Bapa Jilcha Bopovit nawan kami manditau. Antia nawan tume amche surun kelai dekun ami tuka din wastau. या जिवितांताची गोडसाण चाकून दोशी जावंक स्वर्गा तुझे आमच्या बापाचे घरा ताणें भासलोली ह्या संतोषाची सपून भोवती जडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो दासरां काल आमच्या ताय आसो. गावया बाळोक जेजू गिताचो अंक H2 आमी पयलो आनी निमाणो श्लोक गायतले. बाळोक जेजू मोगार आमचो, उस्वार स्वर्गाचो संसाराचो, सोतू समासो Stanzo por sol monarno que trazo, sotto samaso me stanzo por sol monarno que trazo, Baruch Jesu taro kamzo. Sasna rosto oikudazo, tuka ami sodas zoizo. Sasna raja tuka bukzo, tuka ami sodas zoizo. Sasna raja tuka bukzo.